आयज आमी सावड्डे पंचायतीन आयज आमची न्यूली इलेक्टेड आमची झेडपी मोहनबाई आयज आमी खास आमची पंचायती मिटींग आशिल्ली आनी हे मिटिंगेक लागून आमचे खातीर तेणें आयज आमची पंचायती भेट दिल्ली आसा। हांव सगळ्यांचे सावड्डे पंचायती वटेच्यान तें खूब खूब अभिनंदन करता आनी हो तेजे येणारे फुडली 5 वर्सांचो जो काळ आसा तो आमची सगळ्यांची सहकार्यान आनी सगळीं काम तेणें मोठे दबाज्यान घेवन तेजी 5 वर्सां सगळीं अशी बरीच येसस्वी रितीन जावनी आनी तेजें काम जें आसा तें फक्त आमची सावड्डे पुरती जावं खंय हेजे पुरती उरची न्हू सगळें गोंयभर फेमस जावचें। कारण आमचो मोहनबाई आमी कॅन्डिडेट म्हणून दितना आमकां खूब मना उमेद जाल्ली की तो भारतीय जनता पार्टी वटेच्यान आमकां कॅन्डिडेट दिल्लो आनी तेजें कार्य सगळी आमची फक्त सावड्डे वटेच्यान आसलें। तेजी तो एसटी मोर्चाचो लिडरूय आसा त्या खातीर तो एक बरो मनीस म्हणून आमकां दिल्लो आनी त्या खातीर हांव दोतोर प्रमोद सावंताची खूब खूब धन्यवाद मागता। आयज तेजी एक बळाचेर आमकां कॅन्डिडेट आयज तो जाल्लो आसा आनी हांव सगळ्यांक आमच्या पंचायती वटेच्यानूय तेका सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा। आयज आमचे जे न्यूली इलेक्टेड जिल्हा पंचायत मेंबर मोहन गांवकर आज स्पेशली हांगा आयिल्ले आसा आनी हांव सगळ्यां पयलीं आमचे सगळे सावड्डेचे तशेंच बाकी तिनी पंचायतीचे जितके जे वोटर्स आसा आनी जे वोटर्सांनी ताका मत मारलां तांकां हांव सगळ्यांचे आभारी आसा आनी एक दाखोवन दिल्लें आसा की एक योग्य कॅन्डिडेट भारतीय जनता पक्षान दिल्लो आनी ताका निवडून हाडलेलो आसा। त्याच भशेन जे सावड्डे पंचायतीन ताका प्रचंड असो प्रतिसाद दिलो आनी सगळे जे आमचे वॉर्ड आसा 9 वॉर्ड आहा थंयच्यान सगळी ताका अशी भरघोस अशी मतां पडली आनी कितें आशिल्लें पयलीं एक वेगवेगळें वातावरण आशिल्लें की मोहन येना मोहनाचे पयलीं खुबश्यो टिका जाल्यो सगळ्यो वेगळ्यो जाल्यो पूण लोकांनी तेजेर विश्वास दवरना प्रचार खुबसो जालो तेजेर लोकांनी विश्वास दवरना आनी तेगे एक आज ते मुद्दम आमी ताका आपयलें की आनी ताणें काल फोन केलो म्हाका की आपूण बालो पंचायती येवपा जाय आनी तेन्ना नंतर आमी ताका इन्विटेशन दिलें की आज आमची मिटींग आशिल्ली आनी आयज मिटिंगेची जी पंचायतीची जी 9 वॉर्डाची आपूण बालो प्रपोजल घेतलो आनी तेणें जी कितें आमी दिल्ली आसा ती सद्याक घेतलेली आसा आनी आपल्या तेगे एकच म्हणटा तो जे मोदीचें जे हें आसा धोरण आसा सबका साथ सबका विकास जे कोणी सपोर्ट करूं ना तेंचे बाल आपूण काम करतलो जे सपोर्टा आसा तेंचे आपूण काम करतलो आनी एक प्रामाणीकपणा किंवा एक दूरदृश्टी दवरून ते मुखार सरलेले आसा। हांव आनी एकदां सगळ्या आमच्या गांवच्या वतीन आनी जे कोण मत मारला किंवा मारूं ना तांकां सगळ्या वतीन हांव तेजें अभिनंदन करता आनी सगळ्याचे आभारी आसा। आयज आमचे सावड्डे पंचायतीची ऑर्डिनरी मिटींग आसलेली पंचायत मेंबरांची आनी मिटिंगेचे निमित्त साधून आमी आतां आमचो न्यूली इलेक्टेड आमचो झेडपी आहा सावड्डे भागाचो बाबा मोहन गांवकाराक आमी इन्विटेशन दिलें आनी तें उतर आमचें मान दिवन आज येयले आनी खरोखरच सांगपा म्हळ्यार एक उमेद जाता की आयच्यान तेणें कामाक सुरवात केली ते आज पंचायती येयले म्हणून ओगी रावना खंय तरी विजयोत्सव साजरो करीत रावना तेणें आतां कामाक सुरवात केलें हें दिसून येता कित्याक आज येवन तेणें आमच्या प्रत्येक मेंबरा कडेन बसोन डिस्कस केलें आनी सावड्डे भागाक आमी सावड्डे पंचायती कसो विकास करूं शकता तुमकां खंयचो खंयचो विकास करपा जाय किंवा खंयचो खंयचो विकास पेंडींग आसा हेजेर सविस्तर चर्चा जाली खूब बरें दिसलें आनी खरोखरच भारतीय जनता पक्षाचें अभिनंदन आसा जेन्ना पंचायत मेंबर म्हणून जेन्ना कोणी मनीस काम करता ताका ग्रासरूट कितें म्हणटा खबर आसता विकास कसो करप म्हणटा खबर आसा आनी केन्नाय ते फाटीं रावना। पंचायत मेंबर म्हणून काम करून आयज ते वयली पोवण्यार खंय तरी झेडपी म्हणून आयज काम करता पूण तेणें खंयच अशें फाटीं रावना पयलीं सदांच पयलीं हांगा पंचायती येवन तेणें विकास कामाचो आढावा घेतला आनी आतां विकास काम करपाक तेणें आमकां एश्युरन्स दिल्ले कडेन आसा। सांगपा म्हळ्यार हांवें तेजें इलेक्शन एजंट म्हणून काम करता आसतना तिनी पंचायत भोंवले कडेन आसा आनी तिनी पंचायती भोंवता आसतना पयलीं हांव सांगता की आमची सावड्डे पंचायत हांगा खंय तरी रुमर्स खूब स्प्रेड जाले की सावड्डे पंचायतीक आमची बीजेपी सीट खंय तरी मायनस वयतली म्हणून पूण म्हाका विश्वास जाल्लो की आमची सगळीं सरपंच म्हणून उपसरपंच म्हणून बाकी मेंबर्सांनी जे पद्दतीन किंवा आमचे बीजेपीचे कार्यकर्ता म्हणून सांगले बूथ अध्यक्ष करून सगळे कमिटी मेंबर हेणी सगळ्यांनी काम करून सावड्डे पंचायत ही तिनी पंचायती भितर सगळ्या लिडींग पंचायती बीजेपी वोट दिल्ली कडेन आसा आनी हितूंतल्यान दाखोवन येता की सावड्डे पंचायत केन्नाय फाटीं रावना बीजेपी कडेन जो विश्वास आमचो नेत्यांचो आमचे पंचायतीचो आसा तो आमी सांबाळून दवरले कडेन आसा। त्याच प्रमाणे बाकीचे ज्यो 2 पंचायती आहा हांगाय बीन ह्या सिटाक भरपूर तशें मतदान जाल्ले कडेन आसा आनी म्हणूनच तर हो आमचो विजय जाल्ले कडेन आसा आनी आमी आयज मोहना कडेन एक्सपेक्ट करता की तिनी पंचायतीन तेणें इक्वल असो विकास काम तो करतलो म्हाका तरी खंय तरी दुबाव दिसता आनी विकास कामां ही तिनी पंचायत क्षेत्रांत जातली। आयज न्यूली इलेक्टेड मेंबर आमचो मोहन गांवकार आमची पंचायती येयल्लो आसा आनी हांव ताका आमच्या सगळ्या गांवच्या वतीच्यान ताका कॉंग्रेच्युलेट करता आनी हें सगळ्यांत पयलीं हांव भारतीय जनता पक्षान आमच्या मोहन गांवकाराक टिकेट दिल्ले बद्दल तांकां हांव आभारी आसा कारण एक बरो कॅन्डिडेट तेणें आमकां दिल्लो आसा आनी तशेंच सावड्डे
तिनूय पंचायती पळयली जाल्यार सावड्डे पंचायतीन ताका भरघोस मतां दिल्या आनी सावड्डे पंचायती सगळ्यां लीड मेळून तो निवडून येयल्लो आसा ताका लागून तशें आनी ताच्या सगळे श्रेय आमचे आमदार गणेश भाऊ गांवकर एकाय वयता तशें आमचे संकेत आर्सेकर आसा तेकाय वयता तशें विनय भाई आसा तेकाय वयता आनी आमचे सगळे गांवचे जे लोक आसा पंचायत तिनूय पंचायत सगळ्यांक हांव ताचें अभिनंदन करता देव बरें. नमस्कार. आयज हांव सावड्डे पंचायती आसा म्हाजे बरोबर आमगेली सरपंच आनी टोटल बॉडी आहा पंचायत बॉडी. म्हाका संजयान कालच फोन केला ताका की बाबा समज मिटींग जर आसत न्हू जाल्यार म्हाका स्पेशली आपय कारण कितें डेव्हलपमेंट वर्क्स आसा आमी आतां भोंवता आसतना खूब जाणां कडल्यान कितें मागोन घेतलेलें आसा पूण एज अ पंच म्हणून तेंचे कडल्यान आमी घेवपा जाय. सो हांव प्रत्येक पंचायती कडेन तसोच म्हाका डिमांड आसतलो की बाबा जर समज पंचायती मिटींग आसा जाल्यार प्रत्येक एक म्हूण म्हाका आपोवचें फर्स्ट कारण तेंगे जर ते डेव्हलपमेंट जर कितें प्रोजेक्ट आसल्यार तेणी म्हाजे कडल्यान दिवचें म्हणून सांगपा म्हळ्यार आतां हांव सावड्डे आसा जेन्ना आतां सावड्डे जर पंचायतीन जर पळयलें आसा न्हू जाल्यार हांव सांगूं सोदता आमची जी पंचायत सरपंच आसा पळय चिन्मयी नायक ही कंटिन्युअसली म्हाज्या वांगडा भोंवली. म्हाका दिसता कोणीच जितले आमचे भितर जे सरपंच आसा लिडर आसा जर तितून भितर जर पळयत न्हू जाल्यार ती सगळ्या तिनूय पंचायती भोंवलेली आसा. तिका हांव खरेंच देव बरो करूं म्हणटा. दुसरें म्हणल्यार आमच्या डेप्युटी सरपंच नितेश नायक आसा पळय तोय कंटिन्यू आसा म्हाज्या वांगडा. तेणें सांगलें की आपूण म्हाका तुका लीड दितलो म्हणजे तितून भितर संजय तेणेंय काम केलें आसा. एक बऱ्यांत बरें लीड मेळ्ळ्या मिराबागांक. आमचे बरोबर म्हागेले इलेक्शन एजंट शशिकांत नायक तेणेंय काम केलें आसा. एक बऱ्यांत बरें लीड मेळ्ळ्या. बाबू सद्या टोनीनगराचो आमचो पंच आहा. जर आमी हायेस्ट जर मतां आहा न्हू जाल्यार ती टोनीनगर मेळ्ळी आसा जवळ जवळ 350 लीड मेळ्ळ्या म्हाका. आमचो निलेश तारी आसा तेज्याय भितर आमी लीड आसा. प्रत्येक कडेन आमी लीड आसा. आमचे दोनी जे पंच आसा पळय बाकीचे उन्नती वडा जावं गोकुळदास नायक हेणेंय म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा. सावड्डेचो पंचायतीचो आमचो बजरंग दलाचो प्रमुख आसा पळय संकेत आर्सेकर हेणें तर म्हाजे खातीर भरपूर काम केलें आसा. हांव ताका धन्यवाद म्हणटा. आमचो धड्यावयर राजेंद्र नायक जो इंडस्ट्रियल बिजनेसमॅन आसा पळय तेणेंय म्हाका बरो सपोर्ट केल्लो आसा. तेजेय हांव बरें मागता. सांगपा म्हळ्यार जेन्ना आमी कावंटींग चालू आसलें पळय न्हू टोटल 1 ते 11 बूथ आसले पळय. स्टार्ट जालें जेन्ना पळय न्हू तेन्ना पयल्या 10 पंचायती आसले पळय न्हू आमी जवळ जवळ 6 हें दाखोवंक लागले कमी दाखोवपाक सगळे. पूण जर ती बॅलेट जर आसत न्हू जाल्यार ती पळयत जाल्यार आमी थंय लीड आसलेच. सांगपा म्हळ्यार तिनूय पंचायती लीड आसा. जेन्ना 3 जे बूथ 35, 36, 37 जेन्ना ते ओपन केले पळय न्हू तेन्नाच कळ्ळें की सावड्डे पंचायतीचो मूड कितें आसा म्हणून. जो टोनीनगर जो बूथ आसा पळय बाबू जावं संकेत आसा दोगांचो तेणें म्हाका जवळ जवळ ते 350 लीड दिलें आसा. तेजे जे ते तिनूय बुथांचेर जे लीड मेळ्ळे पळय न्हू ते कंटिन्यू उरलें. आनी हांव जर 920 जे लीड आसा पळय तितून जवळ जवळ 720 लीड हांगा सावड्डे पंचायतीचे आहा. सावड्डे पंचायतीन म्हाका सपोर्ट केलो आनी म्हाजे फाटल्यान रावले म्हणूनच आयज हांव जावं तिनूय पंचायती लीड आसा. पूण मेन म्हणल्यार लीड जावपा आनी जो विन जावपा सावड्डे पंचायतीचो मोठो हें आसा हातभार आसा. हितूच्यान सावड्डे पंचायतीन परत एकदां प्रूव करून दाखयलें आसा की सावड्डे पंचायत जे कडेन रावता पळय न्हू तो कॅन्डिडेट 100% येता. हेजे पयलीं तशें जातालें सावड्डे पंचायत जे कडेन रावता पळय तोच आमदार जातालो. हेजे फुडें सावड्डे पंचायत तशीच रावतली. प्रत्येक टायमार BJP वांगडा रावतली आनी BJP लीड दितली अशें हांव समजता. सावड्डे पंचायतीचे समस्त जे कोण आमगे बूथ अध्यक्ष आहा पळय जावं ते आमगेले कार्यकर्ते सगळे महिला वर्ग जे कोण आमचे BJP कनेक्टेड आसा सगळ्यांची नांव हांव घेवंक शकना. पूण तुमी सगळ्यांनी म्हाका हातभार लायलो म्हाजे खातीर काम केलें आसा. म्हाजे खातीर तुमी फायनान्शियली बीन म्हाका हेल्प केली आसा खूब जाणांनी. तेंचे हांव सगळ्यांचे आभार मानता. तशेंच आमचो जो आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमदार आसा जो गोंयचो स्पिकर जावन आसा भाऊ गणेश गांवकर तेजेय आभार मानता. आमगेलो ज्येश्ठ असो विनयभाई तेंडुलकर तेणें म्हाका फूल सपोर्ट केल्लो तेजेय आभार मानता. आमचो पार्टीचो अध्यक्ष कपिल नायक तेणें म्हाजे खातीर भरपूर काम केलें आसा. आमचो जो बजरंग दलाचो अध्यक्ष आसा पळय संकेत आर्सेकर हेजेय आभार मानता. आमचे जे सुवर्णा तेंडुलकर आमगेले पार्टी ZP हेजेय आभार मानता. बाकी सगळ्यांचे जे कोण उरल्या बी चुकून उरल्या पळय तेंचे हांव सगळ्यांचे आभार मानता. कोणी समज नांव घेवना तुमी रागार मानून घेवची न्हू. तुमी सगळ्यांनी म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा. तशेंच हांव जितले जे कोण म्हाजे अपोज सुद्दां गेल्या पळय न्हू तेंकांय सांगूं सोदता हांव ZP हो तुमचो सगळ्यांचो आसा. हांव तुमचे खातीर आसतलो. तुमी कोणी हेजिटेट जावची न्हू मोहना फुडें येवपाक. तुमची कितें डेव्हलपमेंट वर्क्स आसल्यार म्हाजे फुडें येवचें. हांव प्रत्येक कामां तुमकां सपोर्ट करतलो. इतलेंच सांगता आनी देव बरें करूं.